पावस जोरान चालू आसा, चवथीची गरमी सांग्यार आसा तशी गोंयभर आसा. तशेंच आमी जो बोर्ड पळयला ज्या जाग्यार आमी आतां कवरेज दिल्ले आसा, ह्या हांगा उज्याचो खंय तरी उजो म्हणपाचे लोक जे मेंबर आसा वाडलेले आसा. कित्याक उजो म्हणल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन. आनी जे ऑफिस हांगा इनॉग्रेशन जाल्लें आसा, मनोज परब तरी आयिल्लो आसा. सांग्यावयली जी टीम आयज आमकां ह्या जाग्यार दिश्टी पडली. तेणी म्हणलां की सांग्यावयलें करप्शन उजवाडा काडपा खातीर आमी वावुरतले. इलेक्शन 6 म्हयन्यांनी आसा. ज्या इलेक्शना 6 म्हयन्यां भितर इतली वर्सां सांग्यार ज्या ज्या राजकारण्यांनी कामां केल्लीं आसा, आमी म्हणटा सगळेच राजकारणी हांगा करप्शन करून गेल्ले आसा. जे थोड्यांनी करप्शन केल्ली आसा आनी दिसता ही प्रामुख्यान खंय तरी उजवाडा काडपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतले अशें रेव्होल्युशनरी गोवनाचे मुखेली मनोज परबान आतांच आमकां सांगलें आसा मिडियाचेर उलयतना. आनी आमी जे सांगेचो वाठार धरा ह्या ग्रामीण भागांतल्यान जी स्कॅमां आमकां दिसता ही खंय तरी उजवाडा काडपाक जाय. कित्याक जे आमी ग्रामीण भाग म्हणा, जे रुरल भागांतल्यान जो आवाज येवपाक जाय लोकां कडल्यान तो खंय तरी येयना, एक तरी दामली वता. आनी अशा जाग्यांनी हो जो फोर्स आमी पळयल्लो आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो, पावस पडटा तरी आसतना उजो म्हणजे जी गरमी सांग्याकारार चडलेली आसा, ज्या भुरग्यांक चडलेली आसा, जो टीम वर्क ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आसा, खरेंच आमकां जी स्कॅमां सांग्यार जाल्ली आसा उजवाडाक येतली काय ना हो प्रश्न घेवन आमी सांग्यार आसा. चवथीच्या बोवाळाक जेन्ना हें ऑफिस इनॉग्रेशन केल्लें आसा, थोडे सांग्या वयले जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे मेंबर आसा इतलीं वर्सां म्हणटाले की आमकां उमेद आसून सुद्दां आमकां फोर्स मेळना की स्कॅमां उजवाडाक काडपाक. खरेंच स्कॅमां उजवाडाक येतली काय ना हो प्रश्न येणाऱ्या काळाक आमकां प्रामुख्यान दिसतलो. पूण आमी सांग्यार आसा जे मुद्दे आमी घेतले ह्या दिसांनी, एक तरी ग्रावंडाची जी स्कॅम जाल्ली आसा, ब्युटिफिकेशनाक जे चडान चड जाग्यांनी कोटीची स्कॅमां आमकां तरी प्रामुख्यान दिसता. आनी खंय तरी उजवाडा काडपा खातीर आमकां दिसता रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आयज पुढाकार सांग्यार घेतलेलो आसा. Now everybody say Uzo. 1, 2, 3. Uzo. Happy welcome, happy welcome, cheerful welcome, rain welcome. Happy welcome, happy welcome, cheerful welcome, rain welcome. Lord, the house will kill. Sobre un perdón, sabla tu payuca. Lorda haso gini, azam mogasu. Sobre un perdón, sabla tu payuca. We are glad you are here. We are glad you have come. We are glad you are here. We are glad. Now everybody say on the count of 3, Uzo. 1, 2, 3, Uzo. Uzo. Happy welcome, happy welcome, cheerful welcome, great welcome. Happy welcome, happy welcome, cheerful welcome, great welcome. आमच्या भुरग्यांक लागीं म्हाका तांकां गुलाबाचें फूल दिवन तांचो येवकार करूं आनी सगळ्यांनी ताळयो मारूं.
So I request Manoj to come in front and just cut the ribbon. मनोजा लई मागता हांगासर येवन रेबीन घालून आमच्या ऑफिसाचे उद्घाटन करू. Hello. पयले स्वातेर तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन. आमचे सांगेवेलें ऑफिस ओपन जालें आयज आनी खूब बरें दिसता की आमी चिंतलेले की सांग्यार हें जातलें काय ना, भुरगे जागे जातले काय ना, उजो पेट्टलो काय ना, पूण सांग्यार म्हाका दिसता आतां दिसान दीस उजो वाडत आसा आनी हो उजो चडूच जातलो. आफ्टर उबे मिटींग म्हाका दिसता की सांग्यार एक नव्या क्रांतीची सुरवात जाल्ली आसा. भुरगे नेटान काम करता. तुम्ही सगळ्यांनी हे जे ऑफिस आमचे ओपन जाला ह्या ऑफिसा जेन्ना ओपन जावच्या पयलीं भुरग्यांनी जी तयारी केल्या हेच्या फाटल्यान रात दीस मेहनत केल्या. हांगा आमी कोणाक पेमेंटाचेर दवरूंक ना, नाजाल्यार कोणाक पेमेंटाचेर हें ऑफिस ओपन करपाक लावना. भुरग्यांनी आपुणूच हें ऑफिस ओपन केला. भितर कितें इंटिरियर केला, कितें केला, क्लीन करप सगळें हे होर्डिंग्स दसवप, फाटले फोम बोर्ड दसवप, हें सगळें भुरग्यांनी आपुणून केला. सो ह्या ही जी क्रांती आहे, जो उजो आमच्या काळजान पेटलेलो आसा गोंयकारांच्या, आनी ही क्रांती आता फक्त विरेशाची नाल मनोजाची उरलेली ना. ही क्रांती प्रत्येक गोंयकाराची जाल्ली आसा, प्रत्येक युथाची जाल्ली आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराची जाल्ली आसा. आनी प्रत्येक गोंयकार आयज ह्या क्रांतीन सहभागी जावपाक सोदता आनी सहभागी जाता. कितलेशे आमचे लोकांक सांगपाक सोदता की आमचे जे डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा, पोगो कॅम्पेन, ती सांग्यार भरपूरशा गांवांनी चालू आसा. इंटेरियर गांवांनी ज्या जाग्यार नेटवर्क ना त्या गांवांनी पासून आमचे भुरगे वयतात, पोगो बी लोकांक एक्सप्लेन करता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें, आमचे रायट्स कितें, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कितें, गोंयकार कोण, ते सगळे तेंच्या कडेन उलयतात. आमी तांकां जागृताय करता. आनी ही जागृताय जशी जशी वाडटा, जशी जशी गांवांत पावता, तशे लोक आरचे सायडीन येत आसा. आनी सांग्यावेलें जर राजकारण आमी पळोवपाक गेले जाल्यार हें राजकारण एकदम म्हणजे लोवर लेवलाचें राजकारण हांगा चलता. ते राजकारणांसून जर लोकांक आमी जागे करतले आनी लोकांक जर हे सांग्यार जर आमी इन रियल सेन्स जर डेव्हलप करतले, सांग्या डेव्हलप म्हटल्यार हांगासल्या लोकांचें डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जालें म्हणून लोकांचो डेव्हलपमेंट जायना. हांगासले जे ह्युमन रिसोर्स आसा, जो लोकांचो टॅलंट आसा, हांगा एग्रीकल्चरिस्ट आसा लोक,
हांगा लोक बाकी आर्टिस्ट आसतले, स्पोर्ट्स आसतले, हांगा भुरगे स्कील डेव्हलपमेंट तांकां गरज आसतली. हें सगळें करतले जाल्यार आमकां आमचो सरकार जाय, सांग्यावयले सीट जाय. आनी आमकां खात्री आसा की सांग्यावयले भुरगे नेटान काम करतले आनी हे जे आमचे सांग्यावयले जे सीट आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा जो सरकार करपाक हे जे सीट लागतले ते सीट आमी जिखयतले 100%. भुरगे नेटान काम करतले आनी भुरग्यांक एकूच एडवायस दिवपाक सोदता की जशें जशें इलेक्शन लागीं येतले तशें वातावरण तापतले, तुमकां इन्स्टिगेट करतले. बाकीचे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसता पळय तेंच्या वांगडा जे भोंवतात मॅक्झिमम ते आपल्या वांगडा गुंडा बिंडा असल्या प्रवृत्तीचे लोक घेवन भोंवता, ना जाल्यार जे पयशांनी मोटिवेट जाल्ले आसता ते लोक घेवन भोंवता. सो ते तुमकां इन्स्टिगेट करतले. सगळेच नासता पूण भितर तेंचे एक सर्टन सेक्शन आसता जेन्ना तेंचे पोसलेले आसता तांकां फक्त दुसऱ्याच्या वाटेक वचपाक ना, दुसरे जे काम करता पळय ते आडोवपाक. सो तुमकांय सांगता की तुमच्याय वाटेक वयतले, तुमकां इन्स्टिगेट करतले, तुमकां ट्राय करतले फ्रेम करपाक, ट्रॅप करपाक. सो प्लीज तुमचो कूल दवरपाक जाय, तुमी काम रावपाक जाय. कित्याक आमी इलेक्शन वायलन्स करून जिखचे ना, ना जाल्यार कोणा वांगडा झगडी करून जिखचे ना. आमी आमच्या वाटेन काम करीत रावया. जर कितें आडयलें कितें जालें जाल्यार फाल्यां पुलीस कंप्लेंट करपाक शकता, नाल्यार दुसरो मार्ग आसा. पूण वायलन्स प्लीज वायलन्स कोणेच करचें न्हू. कितले इन्स्टिगेट केले, कितें केलें, कोणाक गाळयो मारचे न्हू, वायलन्स करचें न्हू. आनी तुमचें जें काम आसा तें तुमी करीत राव. फाल्यां तुमकां पोगो बील आमचे विजन डॉक्युमेंट कितें आहा तें लोकां मेरेन पावोवपाक कोण आडोवपाक शकना. तें जर कोण घरान घेयना, कोण आडयता जाल्यार मागीर फुडली गजाल पळोवया. पूण तुमचें काम तुमी चालू दवरा. जागृताय व्हेरी इम्पॉर्टंट, लोकांक अवेअरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तुमची सगळ्यांची युनिटी. आयज जे सांगेकार तुमी कितले पयशान हांगा येयला आसतले, तुमी जे आयज युनायट जाल्ले आसा पळय ते सेम युनिटी अशीच उरपाक जाय. कित्याक जशें इलेक्शन लागीं पावतले तुमकां ऑफरी येतले, तुमकां पयशे वतले आनी कितें करतले, जॉब ऑफर येतले. आनी ऑलरेडी भुरग्यांक जॉब ऑफर आनी पयशे चालू जाल्ले आसा. कितल्याशा भुरग्यांक आमचे ऑफर येत आसता पूण ते भुरगे स्ट्रॉंग रावला. सो हांव तुमच्याय कडेन मागता की आयज एक बारीकशी ऑफर घेवन तुमचे फ्युचर आनी गोंयच्या फ्युचरा कडेन तुमी खेळ करूं नाका. कित्याक आयज जर तुमी स्ट्रॉंग रावंक ना जाल्यार हे पॉलिटिकल पार्टीज तेचो चान्स घेतले आनी हेच दलाल हेच चोर परते निवडून येतले आनी परते आमचे सांग्यार परते आमचे गोंय आमकां लुटतले. आयज आमी जर पळोवपाक गेल्यार सांग्या मार्केटाची जी परिस्थिती आसा, हांगा आमच्या गोंयकारांचे धंदे दिसान दीस सकयल वचत आसा आनी भायले लोक येवन हांगा धंदे करतात. शॉपार रेंटाक आसा, बिझनस भायल्यांचे आसा आनी आमचे गोंयकार बाबडे काबार जायत आसा. सो आमचे मार्केट आमच्या हातीन कशें घेवपाचें, आमचे एग्रीकल्चर आमच्या हातीन कशें घेवपाचें, आमचे जे कंपनीज आसा तेंच्या भितर आमी कशें कामाक लागपाचें, आमच्या युथाक बरी ट्रेनिंग कशी दिवपाची, आमच्या बायलांक स्कील डेव्हलपमेंट करून तांकां मायक्रो युनिट्स मॅन्युफॅक्चरिंग कशे युनिट्स आमी ट्रेन करपाक जाय हेचेर आमी भर दिवपाक जाय. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन हेका लागून पॉलिसीज करतले आनी त्या पॉलिसींचेर आमी इलेक्शन खेळटले आनी त्या पॉलिसींचेर आमी इलेक्शन जिखतले. सो हे जी विचारांची जी आयडियोलॉजीची जी क्रांती आसा पळय ती आयडियोलॉजीचीच उरपाक जाय, हत्यार उखलपाक जायना. कोणेच वायलन्स प्लीज परते परते हांव कित्याक सांगता, इलेक्शन लागीं पावता तशें तुमकां इन्स्टिगेट करतले, तुमकां अटेम्प्ट करतले कितें कितें चाळोवन घालपाक आनी तुमी फ्रस्ट्रेट जातले. फाल्यां म्हाका गाळी मारतले, आरजीक गाळी मारतले ते कित्याक तुमी कितें तरी म्हणपाक जाय. तांकां कितें फाल्यां कप दिलें कितें केलें ते कितेंय करतले. सो आमच्या भुरग्यांनी तें करचें न्हू. आनी एक तुमकां भुरग्यांक एक रिक्वेस्ट करता की जेन्ना तुमी आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आसा, तुमी लोकांच्या दारार वयता, तुमी पोगो बील लोकांक एक्सप्लेन करता. सो प्लीज कोणें ड्रिंक करून सिगारेट घेवन ना जाल्यार गुटखा खायन ना जाल्यार ड्रग्स कितें हे असले गजाली कंज्यूम करून ना जाल्यार असले गजाली करून लोकांच्या दारार वयचे न्हू. आनी जेन्ना तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमी भुरगे मिटींग घेता कितें करता तेन्नाय हे गजाली जावपाक जायना. जेन्ना तुमी घरा वयता खंय वयता तुमी जेवणाक बसता आनी खंय बसता थंय लिकर बियरी घेवन बसचे न्हू. तुमी जेन्ना तुमच्या घरा पावले मागीर तुमचे कितें करता पळय ते तुमच्या लायफीतून आमी इंटरफियर जावचे ना. पूण एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॅमिली, एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्नाय तुमी काम करतले, कित्याक आयज जो तुमकां रिस्पेक्ट आसा, आयज जो तुमकां रिस्पेक्ट तुमकां खबर आसतली तुमच्या गांवांत लोक तुमकां कितलो रिस्पेक्ट दितात, तो रिस्पेक्ट घाणोव नाका. कित्याक एकट्या भुरग्यान जरी मिस्टेक केली बाकी सगळ्या लोकांचो जो रिस्पेक्ट आसा पळय तो रिस्पेक्ट वयतलो आनी प्रॉब्लेम जातलो. मागीर भुरग्यांक दारार वयतले कितें करतले तांकां एक्सप्लेन करपाक पडटलें एवरी टायम की हें कितें तुमचे फोटो काडपाक व्हिडिओ काडपाक लोक रेडी रावला. सो प्लीज ही केअर घेया. तुमचो रिस्पेक्ट असोच वाडपाक जाय आनी आमकां जाय तुमी लिडर जाल्ले. जे भुरगे आयज हांगा वावरता ते भुरगे फाल्यां आमकां एसेंब्लीन जाय, ते भुरगे आमकां पंचायतीन जाय एज अ लिडर म्हणून जाय, एज अ गोंयचे राखणदार कशे जाय. तुमी जेन्ना तुमी गोंय राखतले जाल्यार तुमकां सिस्टमान येवपाक जाय आनी सिस्टमान जर येतले जाल्यार तुमकां लोकांक प्रूव करचें पडटलें, तो ट्रस्ट फॅक्टर क्रिएट करचो पडटलो. लोकांक एक ट्रस्ट फॅक्टर येवपाक जाय की हो आमचो लिडर आनी आमकां हो आमचो गांव साल्वार करपाक शकता. कित्याक जे करप्शन जाता ते स्टार्ट जाता म्युनिसिपालिटीच्यान आनी पंचायतींच्यान. सो त्या लेवलाचेर आमचे भुरगे कंपल्सरी जाय. तुमच्या भितरलो सांगलो कोण तरी कॅन्डिडेट आसतलो आमचो, तो कॅन्डिडेटाक आमी स्ट्रॉंग करपाक जाय. खंयचोच कॅन्डिडेट स्ट्रॉंग म्हणून जन्माक येना. सो तेका आमी स्ट्रॉंग करपाक जाय. तुमी सगळ्यांनी युनायटेड रावपाक जाय.
सो कॅन्डिडेट सिलेक्शन प्रोसेस आमचे जेन्ना डोर टू डोर जाल्या उपरांत ते आमी हांगा करतले, सांगावेलो कॅन्डिडेटूय आमी डिक्लेअर करतले, तेन्ना ह्याच ऑफिसान बसून आमी आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतले, कित्याक आमकां जाय तो कॅन्डिडेट तुमच्या मदलो आसपाक जाय आनी तुमी तो चूज करपाक जाय. सो हो जो प्रोसेस आसा तो आमी फॉलो करी. आमचे जे विजन डॉक्युमेंट आसा, मॅनिफेस्टो मेकिंग आसा आफ्टर चतुर्थी ते स्टार्ट जातले, डिफरंट कॅम्पेन चालू जातले. सो तुमी आतां स्ट्रॉंग रावा, युनायटेड रावा. हें ऑफिस आसा मॅक्झिमम तेजो यूज जावपाक जाय. तुमच्या मिटिंगेक लागून तुमचे मेंबर्स मिटींग जावपाक जाय, तुमचे विलेज कॉर्डिनेटरांचे मिटींग जावपाक जाय, तुमचे बूथ लेवल्स आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आहा तेंचे मिटींग जावपाक जाय. हांगा सगळो प्लॅन जावपाक जाय तुमचो. आनी ह्या ऑफिसाकूय एक रिस्पेक्ट दवरया. हांगाय कसली मस्ती करचे न्हू. तुमी हे तुमचे घर कशें समजा तुमी, आनी ते तुमी राखपाक जाय, बरे भशेन दवरपाक जाय. आनी सगळे जाण युनायटेड रावा, स्ट्रॉंग रावा. लेट्स रेव्होल्युशन. देव बरें करूं. स्थिती येता जेन्ना गोंयच्या राज्या भितर कितलेशे हिल कटिंग जाता, कितलीशीं झाडां कातता, डबल ट्रॅकिंग जाता, रेल्वे येता, कोळसो येता. भावनो हांव तुमकां विचारता, वो 15 वर्सांची सर्टिफिकेट घेवन आपण गोंयकार म्हणटा तेका त्रास जायना? आमी कोण रिवोल्ट केलो? आमचे जे गोंयकार म्हणणारे, जे गोंयांत येवन आपणाचे पोट भरता, आमचे कुस्तार पोट भरता, आमचे गोंयचे मातयेंतल्यान ते पोट भरता, हे फकत पोट भरपाकच येयल्या? हेणी हे रॅलीक सामील जावपाक जाय अशें तांकां दिसना केन्नाच? तेणी जावपाक जाय आसलें काय ना? जाय आसलें न्हू? फकत आमच्या गोंयकारांचें कितें मेळटा तेंच खावपाचें? इतलो तेंप तेणी खालां. आयज आमी तांकां सांगया, बाबा रे तुमचें जालें. जेन्ना जेन्ना गोंयकार उठलो तेन्ना तुमी सुशेगाद न्हिदले, पूण गोंयकाराचे तोंडांतले काडून आयज तुमी खाता. पुरो आयज आमी दर एक गोंयकार एक जावया आनी ह्या रेव्होल्युशनाक मिसळ जावया. म्हाका खात्री आसा हो सांगे मतदारसंघ व्हडलोसो पयस ना. वो रेव्होल्युशनरी गोवन्साक ह्या जाग्यार आमचो उमेदवार आमी सोंपेपणान निवडून हाडूं जाता. जाय तें फकत लोकां कडेन आमी पावल्ले, लोकांक आमी कन्विन्स केल्ले. आमी कोणाक भिवपाची गरज ना आनी आमी कोणाक फुड्यान वचून दादागिरी बी करना. आमी तांकां समजावपाचो प्रयत्न करया. इतलेंय समजावन तांकां जर गोंय नाका जाल्यार तें तेंचेर. देव बरें करूं. उजो सगळ्या सांगेकारांक आनी आमच्या गोंयकारांक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणूंक सोदता. जे आमचे सांग्याचे ऑफिस ओपनिंग जाला. तुमी पळयलां आसतले प्रत्येक गांवांनी आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पावलेले आसा, तशेंच सांग्यारूय पावलेले आसा. आमकां एक याद येता जेन्ना सांग्यावेले भुरगे, जेन्ना आमची जी एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली तेन्ना सांग्याच्यान इतल्या पयसल्यान पणजे येयल्ले. जो काळजान जो उज्याचो एक किट पेटलेलो पळय तो त्या टायमाच्यान चालू आसलो. आनी त्या टायमार हे सांग्यावेले भुरगे आनी कितलेशे भुरगे अशे न्हू 2-3 जाण भुरगे, अशे 10-1 जाण भुरगे वांगडात येयल्ले. ही किट जी आसा सांग्यावेली जी काळजान पेटल्या ती प्रत्येक गांवांनी आयज पावयता ते. आनी आयज गोंयकार कित्याक लागून उठल्या? स्वताक लागून उठोवंक ना. आयज गोंयाक लागून उठल्या. जे गोंय सोबीत जे आमचे गोंय आसले, आयज गोंय खंय ना खंय वायट दिशेन वयता. आयज हे सत्तेधारी पक्ष आसा, जितले येयले पक्षान कितले गेले पक्ष, मात सगळ्या पक्षांनी गोंयकारांक आनी गोंयाक आमकां फोटोन उडयल्ले आसा. आनी हेच कार्य करपाक लागून आयज हे आमचे क्रांतिकारी भाव आयज वावुरता. आनी हांव मागता जे बाकीचेय कोण गोंयकार आसा तेंच्यांनी फुडें सरपाक जाय. आपूण स्वता क्रांतिकारी जावपाक जाय. फाल्यां तेंकांच बोट दाखोवन उपकारपाचें ना. एवरी टायम आमी कितें करता, दुसऱ्यांक बोटां दाखयता आनी 4 बोटां आमचेर दुखलिता. सो ही 4 बोटां आमचेर दुखलपाची ना, बोट दुसऱ्यांक दाखोवपाचें ना. कोण करता तांकां फुडाकार दिवपाक जाय. आपणा भितूर हो करता, तो करता, हो करतलो, तो करतलो. आपूण स्वता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आपणान करपाक जाय. आमी पळयता आसतले सांग्यान चडशी शेतकार खुबशे आसा. प्रत्येक गांवांनी शेतकार आसा. मात आयज तुमी पळयता आसतले तेंची हालत कितें जाल्ली आसा ती. खरें म्हटल्यार येदो व्हडलो वाठार आसा सांगेकाराचो, तो येदो व्हडलो वाठार आयज वेस्ट जाल्लो आसा. आयज तांकां कांयच सपोर्ट ना. एवरी टायम तांकां स्ट्रायक करचें पडटा, एवरी टायम तांकां रस्त्यार येवचें पडटा, पणजे वयचें पडटा, आनी खंय वयचें पडटा. सगळे मेमोरेंडम दीत रावचें पडटा. अजून पर्यंत ह्या शेतकारांचो जो विशय आसा तो अजून पर्यंत कोणानूच सुटावो केल्लो ना. खंयचोय सरकार येता तांकां फक्त फोटिंग आश्वासनां दिवन गेले, फोटिंग आश्वासनां दिवन वयता. सो हें केन्नाच घडपाक जायना. कित्याक जो शेतकार आसा, आमचे जे राज जाल्ले ते खरें म्हटल्यार चडशे जाण शेतकारूच जाल्ले.
मात आयज ह्याच शेतकारांक रायट मेळना, आमचे गोंयांत शेतकारांक रायट मेळना. हो खरें म्हटल्यार सारकी दुर्दैवाची गजाल आसा. ते गजालीक खंय ना खंय आमी फाटी मारूंक जाय आनी ह्या शेतकारांक किंवा उलो मारता जितले शेतकार आसा तेंच्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सांक जॉयन जावचे. कित्याक हो जो शेतकार आसा तो खरें म्हटल्यार जो मातयेंतल्यान येयला आनी ताका खबर आसा मातयेंत कितें हालत जाली ती सद्याक आयज आमच्या गोंयकारांक खंय काबार करूंक सोदता ते. आनी हेज्या फुडें आयज त्यो पोटल्यो वाडटा आनी पोटल्यांनी ते विकते घेवपाक सोदता. फुडें पयशे वाडटले. आतां चवथीच्या निमतान ते पोटल्यो वाडटा. तुम्ही पळयता सगळे कडेन पोटल्यो वाडपाचें चालू जाल्लें आसा. सगळ्यांक हप्ते फावत आसा म्हटल्यार ते पोटल्यो वयता रिश्वत दिता कशें. सो हे लोकांनीय चिंतपाक जाय हे ज्यो पोटल्यो दिता हे मागीर कितल्यो पोटल्यो आपणाच्या घरान व्हरतले पळय कितले पयशांचे पोटल्यो घरान व्हरतले ते सगळ्यांक खबर आसा. सो प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की येता ते जे 2022 इलेक्शन आसा कोणाक हाडपाक जाय. तुम्ही मुद्दम पळया कोण कितें आसा तो. आनी आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्सच्या भुरग्यांकूय पळया ते आयज खंयच्यान वयर सरल्यान खंयच्यान येयल्या ते कित्याक लागून येयल्या कसली तळमां आसा खंयची तळमां घेवन येयल्या. गोंयकारां कडेन मागता तुमी आयज चिंतूंक जाय गोंयांत कितें बदल घडपाक जाय. हो आमचो लास्ट चान्स आसा. 2022 म्हणटा तो लास्ट चान्स आसा. लास्ट चान्स म्हणटा तो इलेक्शनाक न्हू. हो लास्ट चान्स आसा तो म्हणजे जे गोंय आमचे गोंय सोबीत गोंय आसा ते साल्वार करपाक लास्ट चान्स आसा. जे आमची अस्तित्वाची लढाई आसा आमच्या आयज गोंयकारांची अस्तित्वाची लढाई आसा. आयज समज आयज गोंयकार उठना नाल्यार हेज्या फुडें गोंयकार आनीक उठपाक पावपाचो ना. गोंयकारांक काबार करून उडयतले. हे जितले दलाल आसा हे जितले आमदार आसा हे गोंयकारांक आनीक फुडें वचपाकूच दिवपाचे ना. आयज तांकां हाडून भायल्यांक बरीत आसा. आनी हो लढो भायल्यांच्या अगेन्स्ट ना. हो गोंयकारांची अस्तित्वाची लढाई आसा. जी अस्तित्व आमचें राखपाक जाय आनी गोंय आमचें राखपाक जाय. गोंय आमच्या फुडल्या जनरेशनाक फुडाराक आमचे कशें आमी सोबीतपणान दवरितले आमच्या भुरग्यांक कशें दवरितले. भुरग्यांक आमकां रिस्पेक्टान फुडेंय म्हणपाक जाय. आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखूंक दिले. आमी म्हणटाले कशें आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखूंक दिले. मात ह्या 60 वर्साच्या काळान कितें नाल्यार कितें घडोन आयज गोंयाची दुर्दशा जायत आसा. ती आमकां खंय ना खंय आमच्या हातीन घेवपाक जाय. आनी हें गोंय आमच्या सगळे गोंयकारांच्या वांगडा घेवन आमी हे फुडाकार व्हरपाक जाय फुडें व्हरपाक जाय. म्हाका दिसता हे जे सांगेकार आसा प्रत्येक सांगेकार आपूण अभिमानान येतलो भायर अभिमानान फुडें सरतलो आनी गोंय आमचें राखपाक सहकार दितलो. गोंयकारांक गोंय आनी गोंयकार वांगडा आमी एकवटान रावतले आनी एकवटान सहकार करून आमी हे जे सांगेचे जो मतदारसंघाचे जे सीट आसा ते आमी निश्चित जिखून हाडटले. मागता जे आमचे भुरगे आसा केन्नाच फ्रस्ट्रेट जावपाची गरज ना. कितले कोण ना कोण कितें म्हणीत रावतले. आतां तुमकां खबर आसा सगळे कडेन चालूच आसा तेंचे इलेक्शनाचो प्रचार म्हणून ते चालू आसा. आनी आमी जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा ते 4.5 वर्सां जालीं आतां काम करता आमी. आनी हे जे बाकीचे जे पॉलिटिकल पार्टी आसा ते तेंच्यांनी आतां स्टार्ट केलां काम. कित्याक तांकां खबर आसा आतां इलेक्शन लागीं पावता. मात आमचे जे कार्य आसा ते 4.5 वर्सां जालीं चालूच आसा आनी हे फुडेंय चालूच उरतले अशेंच चालू उरतले. म्हणून कोणाकूय फ्रस्ट्रेट जावपाची गरज ना. कितलेय तुमकां फ्रस्ट्रेट करून कितें राग हाडपाची गरज ना. आमचो जो लिगल टीम आसा तीय सारकी आसा. तो तुमकां भिवपाची गरज ना. कितें आसा नाल्यार आमकां तुमी सांगूंक शकता. सो हे आयज आमी फ्रस्ट्रेट जावपाचे ना. आयज तांकां फ्रस्ट्रेट करपाचें आनी ते फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा. त्या कारणाक लागून ते नाका आसलेले डिसिजन घेता. आतां तुमी पळयता आसतले शिरोडा जशे भुरग्यांक धरले ते तेंचे नाका आसलेले डिसिजन. सो हे करून तेंचेरूच बॅड इफेक्ट पडटा आनी तेंची जी इमेज आसा ती खरेंच म्हटल्यार वायट जाल्ली आसा. आतां तुम्ही पळयता नॅशनल न्यूजाचेर पासून तेंची इमेज पावत आसा आनी इमेज तेंची आनी वायट जायत रावतली. जितले जितले इलेक्शन येतले ते डिसिजन घेत रावतले कित्याक ते टोटली फ्रस्ट्रेट आसा. सो आमी काम डावन रावया. आमी सुशेगाद रावया. आमकां आमचें कार्य आसा तें आमी चालूच दवरुया. आमी घराघरांनी पावपाचें काम करुया आनी आमी अवेरनस स्प्रेड करपाचें काम करुया. आमी मिटिंगी घेवया लोकांक अवेरनस करपाक लागून की गोंय आमी कशें साल्वार करतले. आमचो विजन लोकां फुड्यान मांडुया. निश्चित जे आमचे गोंयकार आसा ते आमकां फुडले इलेक्शन जे आसा ते इलेक्शन निवडून हाडटले. सो देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. आनी मागता तुमी एकवटान रावचे. कसोच एकवट सोडचो न्हू. कोणाचे भितूर कितेंय वाद जाला नाल्यार एकामेकाक सांगचें म्हणून. काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू. थँक्यू विरेश. आम्ही सांग्यार जर काम करपाक स्टार्ट जर म्हणलें न्ही 2021 जस्ट बिफोर लॉकडावन आमी फर्स्ट मिटींग घेतली ती म्हणल्यार मळकर्ण्या. आमचो प्लेजर बी असलो थंय सगळे जाण येवन तेणे अचानक आपयलें आनी तेन्ना आमी मिटींग घेतली आनी मागीर एक लॉकडावन असो लागलो. मागीर स्लो डावन जालें. पूण आय थिंक 1 वर्स इतले लॉकडावन आसून सगळे हे करून सुद्दां हो एक खूब व्हडलो अचिवमेंट की तुमी सगळ्यांनी मिळून हांगा एक ऑफिस स्टार्ट केला सांगेच्या टीमीन. म्हळ्यार हो एक शॉर्ट पिरियडा भितर तुमी खूबशें अचीव केला. सो एक कॉंग्रॅच्युलेशन तुमकां सगळ्यांच्यानी पयलीं जो तुमी इतलो एफर्ट केला.
आता तुम्ही जर म्हणता न्ही सांग्या वयलो विकास जर म्हणता कोण तरी म्हणटालो की 1000 कोटी विकास केलो म्हणून 1000 कोटी विकास सांगतो तुमकां सध्या सांग्यार फॅक्टरी जायल्या खबर आसा तुमकां हेच्या सायडीच्यान तुमगे डॅम आसा साळावलीचो साळावली डॅमा सायडीच्यान खुबश्यो फॅक्टरीज अश्यो आयल्या अशें सांगलें म्हाका तितून कितले कितले हांगचे सांग्या वयल्या भुरग्यांक जॉब दिला तेणी जेन्ना पोटली वाटपा येता न्ही तेन्ना क्वेश्चन विचारा पोटली आयली न्ही विचारपाचें ह्यो ज्यो फॅक्टरीज आतां लायल्यात न्ही तितून कितले सांग्या वयल्या भुरग्यांक जॉब दिल्या काय म्हणून विचारा पयलीं दुसरो हांवें एक डेव्हलपमेंट पळयलो मळकर्णी म्हणल्यार एक खंय तरी डोंगरार जो सारको प्रोटेक्टेड एरिया आसा तेजेर वयर कोण तरी व्हडलो डोंगर बांदला आनी मागीर कळ्ळें म्हाका कोण तरी बॉलिवूडार येवपास म्हणून तो केन्ना वचून पळया मळकर्ण्या मळकपण हेजेर वयर सामको डोंगरार वयर सामको बोंगलो आनी सगळो डोंगर कातून ते तांबडे मातयेचेर सगळे फातर बितर जायले आनी सगळो उदक त्या उदकाची सगळी वाट हो जो डेव्हलपमेंट जाला हो जाय तुमकां डेव्हलपमेंट असलो ज्या डेव्हलपमेंटाचो तुमकां फायदोच ना कितें करतले ह्या डेव्हलपमेंटाचो तो कोळसो हाडटा म्हणटा डेव्हलपमेंटा लागून त्या डेव्हलपमेंटाक कितें फायदो आसा तुमकां मागीर जेन्ना तुमचो MLA सांगता की डेव्हलपमेंट करतलो म्हणून टू बी व्हेरी स्पेसिफीक जो डेव्हलपमेंट आसा तो गोंयकाराचो जावपा जाय ह्या लोकांचो जावपा जाय जेन्ना आमी आमचे डिमांड स्पेसिफीक दवरले की आमकां कितें जाय हे जर क्लियर कट आमच्या तकल्यान बसले न्ही मागीर तुमकां खंयचोच पॉलिटिशियन पिशा काडपाना जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स उलयता न्ही तेन्ना आमी स्पेसिफिकली सांगता एक म्हणल्यार गोंयकार कोण तो सांगता कोण ट्रेनींतल्यान देवान आधार कार्ड करता वोटिंग कार्ड करता तांकां गोंयकार म्हण सांगलो ना आमी गोंयकार कोण हो सांगला आनी जे रायट्स आसात जे जॉब्स आसात ते सगळे गोंयकारांक दिवपाक सांगल्या हे तुमी स्वताच्या तकल्यान घालपाचे आनी दुसरोय जो आसा ताकाय जागृताय हाडपाची ह्या गोष्टी बद्दल की जेन्ना तुमचो MLA सांगता की डेव्हलपमेंट हो आमच्याच लोकांचो जावपा जाय त्यांचं डेव्हलपमेंट न्ही नाल्यार पळया तुमी केपें वचून पळयला तेजेर कळटा तुमकां डेव्हलपमेंट आयडिया कितें ती सो आता तुम्ही सगळे जण जो इनिशिएटिव्ह घेता तुम्ही हेतून आता ऑफिस स्टार्ट करून तेतून तुम्ही सगळे जण पार्टिसिपेट जातले प्रत्येक घरा वचून जी उरल्या डोर टू डोर घरा तांकां सगळ्यांक तुम्ही एक जागृताय क्रिएट करतले हे एक लक्षात दवरून फुडले स्टेप घालपाचे हाका चड उलोवपा ना आता सो थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा तुमकां लेट्स रिव्हॉल्युशन सगळ्यांक थँक्यू आनी देव बरो करूं म्हणटा मनोज विरेश आनी आदित्य हें ऑफिस घडोवंक आमकां जायतो आदार दिलो भुरग्यांनी दीस रात काम केलें खंयच्या टायमार आपयल्या भुरग्यांक येयले आनी सगळ्या भुरग्यांनी पयशे काडले ऑफिस तयार करूं ताका लागून सगळ्या भुरग्यांक आनी एक फावट मोठ्यान थाळी मारची म्हणटा आनी ह्या मुखार आमकां आदार डोर टू डोर भोंवपाक त्या भुरग्यांक मागता एकल्यान सगळ्यांनी भायर सरचें आनी आमकां आदार दिवचो थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक देव बरें करूं पूण आयज पयर लास्ट टायम तुमकां खबर आसची ना आसतलें काँग्रेसी CLPची मिटींग हांगा जाल्ली गुरुकुलाम जाल्ली सो तेंचे ते एकटो कोण राजेंद्र दिसता म्हाका तो सांगया होतो तेणी लास्ट आमचेर हें केलें कितें म्हणून की हे आप RG हे सगळे काँग्रेसीक ओडोवपाक येयल्या म्हण सो तेका एक सांगता आमकां तेंचे फुड्यान कंपेर करनाका सो आमी कितें आमी रेव्होल्युशनरी क्रांतिकारी आमी स्वता पयशे म्हणून स्वता भोंवतात आमी बॅनरां सगळे आमी स्वता पयशे लायता सो हांगा आमची बॅनर बीजेपीन बॅनर लायले सो आमची बॅनर म्हणल्यार तेंच्यान काडून व्हेली आतां आमी हांगा पोत्री त्या गांवांत आमचे केजी वाजान तेणी तेका एक हेल्प तेगे घराचे पत्रे गेल्ले घर म्हळ्यार तेका कांयच रावपाक नासलें तेणी ते पत्रे घालून तेका हेल्प केला स्वता पयशे म्हणून आनी हे सांगता आमकां फंडींग BJP करता म्हणून सो तेका इतलें सांगता सो आमी स्वता पयशांनी भोंवता स्वता पयशांनी सगळे कडेन वयता सो बॅनर आमी आमची पयशांनी करता आनी आमचे बेश्टी ब्लेम करता सो अशें करची न्हू मातशी तर चिंतचें कितें करचें पयलीं आनी काय देव फर्स्ट टाइम म्हाका हातींक येयला आनी हे आतां पब्लीक स्पिकींग करता तेंका मनोज परब कित्याक ही जी आमकां गट्स आहली ती गट्स आतां आमच्या मनोज बाबान आमकां दिल्या आतां जेन्ना आमी डोर टू डोर भोंवताय तेन्ना आमकां दिश्टी पडटा कितें ज्यो बेजीक फॅसिलिटी सांग्यार मेळपा जायो त्यो आजून पासून ना जायत्या लोकांक उदकाचो इश्यू आहा
सारखे लोकांक उदक ना. सालावली डॅम आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा, आख्या सगळ्यांचे व्हडले डॅम, पूण थोडे पासून लोकांक सारखे उदक ना. लायटीचो प्रॉब्लेम आहा, मागीर रोडाचो इशू आहा. आतां आमी काल आतां एक सारकी बेजीक टॉयलेट मेळपाक जाय आसली, ती वचून बेजीक टॉयलेट सारकी मेळना आमच्याच गांवांत मळगण्णे. आनी आतां मेन थिंग सांगलें कितें चल्ला, प्लॉटींग चलता. हेजें म्हाका सांगपा जाय. आतां तुमी आतां चल्ल्याय बाय, तो सांगपा जाय कितें थिंगा प्लॉटींग चल्लां. आतां फॉर एक्झाम्पल मळगणे आमचोच गांव, आनी थिंगा कितें जायते एज पर द रिजनल प्लेस जायत्यो हेच्यो जे प्लॉट जे आहाय ते इको सेन्सिटीव झोना भितर आहाय. आतां फक्त प्लॉटिंगा मारप. आतां सुमार 1,500 प्लॉट येवपाचे आहाय. सो थिंगा आमी आपले कंप्लेंट फायल केला. आतां कोण करता हे फक्त राजकारण जे आहाय ते राजकारणाचे मनीस फक्त प्लॉटिंग करता. आतां आनीक इशू जालो भाटी, आनी भाटी आतां आमी कंप्लेंट फायल केला. वयर थिंगा हे राजकारणाचे मनीस फक्त ते आतां प्लॉटिंग करता. सो हे आतां प्लॉटिंग समज जायत रावलें तो आमी म्हणटा आतां ह्यो जमनी समज भायल्या लोकांक विकत रावल्यो जाल्यार आमचे भुरगीं जेन्ना मुखार येतलीं त्या भुरग्यां खातीर जमनी उरतल्यो ना. सो कितें आतां आमकां मुखार सरपाक जाय. जे पर्यंत आमी मुखार सरना जो पर्यंत आमी आमचो घरसा दाखयना जाल्यार आमच्या गांव हे काडटले आनी फुडली पिळगी येतली ताका जमनी मोठ्यो उरपाचें न्हय. सो आय रिक्वेस्ट सगळे आमच्या भावांक, सांग्याच्या भावांक, तुमी मातशें मुखार येवपाचें आनी हेजे निशेध मारया. आज जे भशेन आमकां डोर टू डोर आमकां जाय तो मोग मेळटा तो मोग तुमी दियत रावले, तुमी सपोर्ट कराय आनी आमी हेच बरें नेटान आमी मुखार सरतले. देव बरें करूं. सगळे आकडे हांव उलयतां. बारीकसो आमचो सांगेचो गांव, करेक्ट? कितली दुकानां सांगा सर म्युनिसिपालिटीच्या, नॉट अ प्रायव्हेट म्युनिसिपालिटी. आय एम टॉकिंग अबाउट द म्युनिसिपालिटी. कितली दुकानां आमची गोंयकारांत आसा खबर आसा तुमकां? 7 पानपट्टी आसा. 7 पानपट्टी. पानपट्टी कोण गोंयकार रावता? 4 मिठाईची दुकानां. कितली आसा? 4 मिठाईची दुकानां. इलेक्ट्रॉनिक, मारवाडी, राजस्थानी. जेन्ना ही दुकानां आमकां गोंयकारांक आनी आमच्या गांवच्या लोकांक मेळपाक जाय आसली, पूण ही दुकानां कोण चलयता? भायले. कित्या लागून? हप्ता पयशे पावतात डायरेक्ट. आयज आमगे म्युनिसिपालिटी शॉप जाय जाल्यार आमकां मेळना. आमची बायलां नेतुलीची जावं हांगाची कल्टिवेट करता फ्रूट कितें नाल्ल कितें जावं घेवन येता बाजाराक. खंय बसतात? रस्त्यार. कित्याक? हो प्रश्न क्वेश्चन मार्क आमकां. कितलीशी शॉपां एका मनशाच्या हाती आहा. कित्याक? एकल्याचें पोट भरपाचें. कितले जाण लोक बेकार आसा. पेप्सी फॅक्टरी आयल्या, सगळ्या UP बिहार भरून दवरल्या. नुस्त्याची फॅक्टरी आयल्या. जेन्ना आमी कोटाले गांवांत पावले डोर टू डोर, लोकांचो पयलो प्रश्न आसलो नोकरी. ही नोकरी कित्याक मेळना? जेन्ना ही प्रायव्हेट फॅक्टरी आमच्या गांवांत येता ह्यो फक्त आनी फक्त नोकरी आमकां मेळपाक जाय आसल्यो. आयज आमचे भुरगे सगळे बेकार पावतात. लाचार केलो उडयले आमकां. कित्याक लागून? आमकां नोकऱ्यो ना. नोकऱ्यो ना म्हणल्यार कितें जाता? टायमपास, वायट व्यसनां. सकाळी 7:00 मिठाईचें दुकान ओपन जाता सांग्यार आनी रातची कितल्या बंद जाता? 11:30. कसली मिठाई विकता रातची 11:30? हे चिंतात. माझा स्टडी करून भोवाना पळयात कसली मिठाई विकतो रातची 11:30. सेकंड थिंग, बेसिक फॅसिलिटी. जेन्ना आमी थोड्या 12 जाणां ते सायडी भोंवले, खुबशीं घरां आमकां मेळ्ळी, तांकां लायट ना, उदक ना, सिलिंडर ना, बेसिक फॅसिलिटी ना. लायट ना म्हण तांकां सोलर आयिल्ले. सोलर कोणाक गेले जाणा? गाडयांक. आनी आमी म्हणटा 1,000 crore डेव्हलपमेंट केलें सांग्यार. तुमकां दिसता 1,000 crore डेव्हलपमेंट जालां सांग्यार? दिसता? उलयात कोण काढात उबारात. बंगलो बांदलो आसतलो. आयकलाय बंगलो बांदलो म्हणून असो पळोवपाक वचपाक जाय. पेट्रोल पंप बंगलो वचपाक जाय पळोवपाक. इतलो गट्स आमकां आयज उलोवपाक कितें जाण तूं? म्हणून भावा लागून सगळे आमी थंड रावताले. थंड रावन मरे चड सोंसले, सटकली. आतां सारकें न्ही? उलयात तोंड उडी करात. पोटली येतल्यो आयले. आज म्हाज्या घरा कडेन आयिल्ली डंबरावर. सरान धाडली. सरान कोण सर? अरे सर म्हणटा इस्कॉलान आसलो रे बाबा. सर म्हणटा इस्कॉलान आसलो. सरान आली पोटली. आमी देव बरें करूं. फुडली बी काय परती घेवन येतलो? अरे 7 दीस पावतलो ना रे जेवपाक. मागीर कितें? पुरो 7 दीस जेल ते पुरो मागीर कितें जेवपाचें? अरे तेणे पळय धाडला कोणची पार्टी जावं कितले दीस खावपाची. आनी फाल्यां कितें? 7 दिसां भितर काबार हाडलें राशन. मागीर कितें खावपाचें?
कोविडा टायमार जेन्ना लोकांक पोटली जाय आसली, राशन जाय आसलें, जेन्ना लोकांच्यान भायर सरो जाय त्या टायमार ह्यो दोगांच्या दारां पोटली पावपाक जाय आसलो, पूण तेणे पयशे केले 500 रुपया पोटली घेऊन आनी आतां फुकट गाठी पावतात पोटली त्या भूमिपुत्र ना रे पोटली येतल्यो भावाना एकूच सांगा, एकूच हांवें क्वेश्चन केलो, एकूच करो तांकां. थँक्यू, देव बरें करूं. फुडली विका पडटा हाडा आनी एक पोटली. आनी मनोज भावान काल शिरवाड सांगलां गणपती टायमार आयल्या ह्यो पोटल्यो. देवाचे कार्याक तरी आमी आमच्या बोळसांतले पयशे मोडून हें देवाचें कार्य आमी करया, पोटली मागीर खाया. म्हण हे बरे कामाक आमी आमचे बोळसांतले पयशे मोडून हें देवाचें काम करया. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. एकूच आनी सांगपाक सोदता, हे जे ऑफिस आयज ओपन केला हितून भुरग्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करून हे ऑफिस ओपन केला. आतां हे ऑफिस ओपन जालां, हांगा आमकां तुमची मदत लागतली. जे कोण आमकां फायनान्शियली हेल्प करपाक सोदता तेंच्यांनी प्लीज करची. हांगा आमकां लॅपटॉप्स लागतले, भुरग्यांक मोबायल्स लागतले, हांगा प्रिंटर्स लागतले. सो कितेंय तुमच्यान जाता ते विथीन तुमी हेल्प करपाक जाता. हांगा फूल टायम एक स्टाफ आसतलो आमचो, सो दॅट कोणाकूय जर RTI ड्राफ्ट करपाक जाय, कंप्लेंट ड्राफ्ट करपाक जाय जाल्यार सांगेकारांक कोणाकूय जर हेल्प जाय आमची जाल्यार हांगा येवन तुमी तुमचे लेटर्स कंप्लेंट्स कितें आहा ते ड्राफ्ट करपाक जाय. पूण एक करपाक जाता, पूण एकूच लोकांक सांगता की तुमी एक्सपेक्ट करूं नाका की हांगा बाकीच्या कॅन्डिडेटा भशेन, बाकीच्या आमदारा भशेन हांगा कितें तरी पयशांचें डिस्ट्रिब्युशन जातलें म्हणून पयशे जावपाचे ना. पूण एक तर तुमकां हांगा पयशे दिवन वयचे पडटले, कित्याक ही जी क्रांती आसा ती तुमच्या पयशांचेर चलता. आमी व्हडले कोण बिग शॉट्स आसा, कॅसिनोवाले आसा, माफियाज आसा, तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन आमी आमचें राजकारण करिना. सो तुमचे जे कॉन्ट्रिब्युशन आसतले 100 रुपया जावं 200 रुपया जावं वॉटेवर तुमचे कॉन्ट्रिब्युशन व्हॅल्युएबल आसतले आनी आमकां जाय तुमी कॉन्ट्रिब्यूट केल्ले ह्या रेव्होल्युशनान, ह्या चळवळीन. कित्याक जर तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करिना जाल्यार हे रेव्होल्युशन ते लेवलाचेर आमकां व्हरपाक डिफिकल्ट जातलें. कित्याक आमच्या कडेन टायम फ्रेम जी आसा ती खूब कमी आसा, कित्याक इलेक्शनाक आनी फक्त 5 म्हयने उरला. सो 5 म्हयन्यान जाता तितले आमकां काम फास्ट करपाक जाय. आमकां बॅनर्स प्रिंटींग आसतले, आमकां ऑफिस कॉस्ट आसतलो, आमकां प्रिंटींग आसतलें, मागीर आमकां पॅम्पलेट्स डिस्ट्रिब्युशन आसतलें. थोडे भुरगे जे फूल टायम करता तांकां कितें तरी पेट्रोल एटलिस्ट पेट्रोल अलावन्स तरी दिवचो पडटलो, कित्याक तेंच्या कडेन आनी दुसरो इन्कम सोर्स ना. पूण ते आपले फूल टायम दिता. आमी चिकन सोरो कोणाक दिना आनी दिवचे बीन ना. सो ही गॅरंटी दिता की तुमी जो एक रुपया तुमी दितले पळय तो एक रुपया बऱ्या कामाक लागतलो. इतली तर आमी गॅरंटी दिवपाक शकता तुमकां की आमचे जे भुरगे आसा ते बऱ्याच कामाक यूज करतले. कित्याक अजून आतां हे ऑफिस इतले तेंच्यांनी केले, पूण केन्ना तेंच्यांनी म्हाका फोन करूं ना की मनोज पयशे जाय नाल्यार आपणाक पयशे दिवंक. तेंच्यांनीच आपूण कॉन्ट्रिब्युशन केलें आनी आपल्यान जाता पळय तशें ते केलां. सो फुडें तुमी व्हरपाक जाय, लोकांनी सगळ्या सांग्याचे व्हरपाक जाय. कित्याक हो जो कॅन्डिडेट आसतलो तो तुमचो कॅन्डिडेट आसतलो, लोकांचो कॅन्डिडेट आसतलो. हो कोण कॅन्डिडेट म्हटल्यार कोण राजा सर भाऊ बाई तो तसो जो ऑलरेडी क्रिएट केला पळय तसो नासतलो. सो सगळ्यांक अपील करता की तुमचे कॉन्ट्रिब्युशन, तुमचे पार्टिसिपेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आनी तुमी आतां पळयला ह्या भुरग्यांचो जोश कसो आहा, ह्या भुरग्यांचो उजो कसो आहा तो. सो हे भुरगे तुमच्या वांगडा सदांच रावतले, तुमच्या गांवांक लागून, सांग्यांक लागून वावरत रावतले. देव बरें करूं. सगळ्या लोकांक मागता 2 मिनटां मातशें बसया, आमकां चाव पाणी कितें आसा तें आंबळया, खुशाल घालया. बरें 2 मिनटां. सांग्यार रेव्होल्युशन भवनान ऑफिस जे इनॉग्रेट केल्लें आसा. सांग्या जाणा आसतले तुमी की BJPचो फोर्स हो गड आसा. जेन्ना तुमी म्हणलां की दुकानां मिठाईची भायली लोकांची आसा, सांग्यार खुबशें करप्शन जाल्लें आसा. आनी ह्या करप्शनाक तुमी आमकां स्पिचीक तरी दिसली ना की तुमी उजवाडाक हाडटले. मोस्टली ट्युरिजम सेक्टराक ज्या जाग्यार ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसा, कोटी स्कॅमां, ग्रावंड जे आसा लास्ट 5-6 वर्सां पेंडींग पडलेले, हितून करोडांनी स्कॅम जाल्ले आसा. माड्याल हांगा एक उदकाचो प्रोजेक्ट बॅक सायड, थंय सादारण 3.5 कोटीचो प्रोजेक्ट, थंय कोटीचे स्कॅम जाल्ले आसा. ही उजवाडाक हाडटले तुमी? येस, तुवें जे सांगला पळय ते मॅक्झिमम प्रोजेक्टांचेर आमी RTI ऑलरेडी घातलेले आसा. लास्ट टायम म्हाका दिसता तुमच्याच माध्यमांच्यान ते ब्युटिफिकेशनाचो व्हिडिओ पळयल्लो आमी आनी त्या नंतर आमी रोखडेच तेजेर RTI फायल केला. सो जितले करप्शन आसा हांगा जेन्ना आमची पोगो रॅली जातले तेन्ना व्हडल्या स्क्रिनीचेर LED स्क्रिनीचेर आमी हे जितले करप्शन जाला ते वीथ डॉक्युमेंट आमी लोकांक दाखयतले, सो दॅट लोकांकूय कळपाक जाय की कितें तरी हांगा चल्लां आनी तेचो प्रूफ आसा. फाल्यां आमी तोंडान कितलेंय सांगलें तेणी करप्शन केला म्हणून ते दाखोवपाक मेळटा. ऑलरेडी आमी सुभाष फळदेसायचेर आमी तेणी जे सांगलेलें की 1000 कोटीचें तेणी काम केलां तेजी RTI ऑलरेडी आमी इनवर्ट केल्ली आसा की ह्या मतदारसंघात
सुभाष फळदेसाय आसतना कितल्या हजार करोडाची काम जाला पळय तें आमी ऑलरेडी डेटा मागलेलो आसा तो लोकां फुड्यान आमी हाडटले. सो एवरी टायम हे आमदार कितें तरी स्पीच दितले कितें तरी लोकांक सांगतले आनी ऑलरेडी तेंच्यांनी कितें गोलमाल केल्लो आसा तेजेर आमचे RTIचें काम ऑलरेडी चालू जाल्लें आसा आनी ह्या फुडें आनीकूय RTI पडटले आनी आमी सगळे एक्सपोज करतले. सांगेकारांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक कित्याक लागून जॉयन जावचें आनी तुमचें सांग्या खातीर कितें योगदान आसतलें जिखले नंतर? सांगेकारांनीच न्हू अख्ख्या गोंयकारांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक जॉयन जावचें, कित्याक आमी जे उलयता तें गोंयकारांचे हक्क. आतां जशें आमी पळयलें की हांगा जे मार्केट आसा, हांगा जे शॉपां आसा ती सगळीं भायल्यांच्या हातीन गेल्ली आसा. आमचे सांग्यार कितलेशेच भुरगे आयज बेकार आहा. आयज जर आमची तेणी सांगले तशें बायलां आमची येतात कितें कितें प्रोड्यूस करता आनी तांकां रस्त्यार वचचें पडटा, तांकां सादें मार्केट पासून ना सारकें, तांकां शॉपां पासून ना, जाल्यार कोण तांकां सवाय भितर शॉपांय दिना. फक्त हांगा हप्ते कलेक्शन चल्लां आनी हांगा फक्त शॉपां रेंटाक भायल्यांक दिवपाचें काम चल्लां आनी हेका सगळ्याक कारणीभूत हे MLA आसा, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हज आसा आनी हे म्युनिसिपालिटी वाले आसा नाजाल्यार पंचायत वाले वॉट एवर ते सगळे जाण हे करप्शनान भाग घेता. सो लोकांक हांव जॉयन जावपाक इतल्याक लागून सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्सा खातीर गोंय रिबिल्ड करपाचें एक विजन आसा, एक विजन डॉक्युमेंट. स्पेशली हांगासले जे सांगावेले शेतकार आसा, आयज ऊस करून आमकां शेतकाऱ्यांक पिशान काडटात, आमकां काबार करून उडयले, उसाची फॅक्टरी बंद केली, लोकांक अनशनार बसचें पडलें, प्रोटेस्ट करचो पडलो कितले दीस. आमकां जाय त्या शेतकाऱ्यांक ऊस सोडून आनी कितें तरी तेंच्यांनी कल्टिवेट करपाक जाय. हांगा गोंयान आमच्या 3000+ हॉटेल्स आसा, भितर एक्झॉटीक व्हेजिटेबल्स जाता, भितर नॉर्मल व्हेजिटेबल्स लागता. ह्या हॉटेलांक जितलो 99% जितलो माल येता पळय तो भायल्यान येता. सो आमकां जाय सांग्या वयल्या लोकांनी एक कॉन्ट्रॅक्ट सायन केल्लो ह्या हॉटेल वांगडानी. हे केन्ना जावपाक शकता जेन्ना एक सरकार येतलो आनी सरकार ह्या कंपनीचेर ह्या हॉटेलांचेर जेन्ना दबाव हाडटले, एक पॉलिसी फ्रेम करतली की तेंच्यांनी लोकल प्रोड्यूस पयलीं घेवपाचे. सो सांग्या वयल्या शेतकाऱ्यांक आधुनीक जे एडवान्स फार्मिंग आसा ते एडवान्स फार्मिंग आमी ट्रेनिंग दिवपाक आमी सदांच फुडें आसतले. ती आफ्टर चतुर्थी आमचे ट्रेनिंग प्रोग्राम स्टार्ट जातले स्पेशली फॉर फार्मर्स. सो शेतकाऱ्यान बेजीक जे ट्रेडिशनल क्रॉप आसा ते ट्रेडिशनल क्रॉप सोडून कॅश क्रॉपान कशें येवपाचे, म्हटल्यार अशे क्रॉप लावपाचे जितून तांकां पयशे मेळटले, तेंची लँड फर्टायल उरतली, मोनोक्रॉप न्हू मल्टी क्रॉपिंग कशें जातलें, आमी भितर एडवान्स फार्मिंग कशें हाडटले आनी स्पेशली मार्केट कशें क्रिएट करतले, ब्रँड कशें क्रिएट करतले. सो हे सगळ्याची आमी लोकांक ट्रेनिंग दितली. म्हणजे तूं फक्त उगोवन तूं रोयतलो, तूं प्रोड्यूस करतलो आनी मागीर रस्त्यार बसतलो असले गजाली आसपाक जायना. सो ऑल इन वन जे इकोसिस्टम जो क्रिएट करपाक जाय शेतकाऱ्यांक लागून तो आमचो आसतलो. हांगा जर नुस्तेकार आसा जाल्यार नुस्तेकारांक लागून आसतलो. मागीर आमचो उदकाचो जो प्रॉब्लम आयज गांवांत सांग्या वयल्या कितल्याशा गांवांत उदकाचो प्रॉब्लम आसा, नेटवर्काचो प्रॉब्लम आसा, रोडाचो प्रॉब्लम आसा. सो हे जे प्रॉब्लम आहा तो आमचो एक कॉन्सेप्ट येता गांवांक लागून. सो ते कॉन्सेप्टान आमचो विजनान आपल्या गांवचे उदक आपल्याच गांवांत कशें जनरेट करप, ते उदक कशें फिल्टर करून लोकां मेरेन कशें पावप, हेजेर ऑलरेडी आमचो मास्टर प्लॅन रेडी आसा. सो ते मास्टर प्लॅन स्पेशली सांग्या असल्या गांवांक, सांग्या असल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब हेल्पफूल जातले. कित्याक हांगा जे गांव आसा ते खूब इंटेरियर आसा, खूब भितर आसा आनी तेंच्या कडेन अजून 60 वर्सां जाली बेजीक एम्युनिटीज हेंच्यांनी पावोंक ना. जाल्यार त्या लोकांच्या डेव्हलपमेंटाक लागून आनी स्पेशली हांव सांग्या वयल्या बायलांक सांगपाक सोदता की तुमकां लागून ह्या सरकारांनी ह्या आमदारांनी अजून मेरेन कांयच करूं ना. फक्त आनी फक्त तुमकां यूज केला, फक्त पॉलिटिकल रॅली करून तुमकां बसयला आनी तुमकां भुरग्यांक जॉब दितले म्हणून सांगून तुमच्या कडल्यान फुलां मारून घेतले आसतली, पूण त्याच्या वयर तेंच्यांनी काय करूं ना. सो सांग्या वयली जी बायलां स्पेशली इन रुरल एरिया, जी गांवांत बायलां आसा, हार्ड वर्किंग बायलां आसा, तांकां लागून आमचे प्रोजेक्ट्स येतले, तांकां लागून एक स्पेशल आमचे मायक्रो युनिट्साचे ट्रेनिंग स्टार्ट जातले. तांकांय आमी शिकयतले की ते प्रोडक्ट कशें करपाचे, कशें ग्रो करप, कशें तेंच्यांनी प्रोडक्ट ते पॅक करपाचे, मार्केट करपाचे, कशें मॅन्युफॅक्चर करपाचे, हेची सगळ्याची ट्रेनिंग्स आमी तांकां दितले. आनी आमकां जाय की सांग्यार जे बायलां आसा, स्पेशली बायलां, ती एक तेंच्यांनी एक रोल मॉडेल तयार करपाचो. कित्याक इतली जी बायलां हार्डवर्किंग आसा, जी शेतान वावरता आनी खंय खंय वावरतात. आमी ते पयर एका गांवांत गेल्ले, ती बायल फॉरेस्टान कामाक वयता, दिसाक 250 रुपया कितें तरी पेमेंट तांकां, म्हणजे कशें तेंचें चलता. सो त्या बायलांक त्या पॉवर्टी लायनाच्यान वयर काडपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतले. आनी तेकाच लागून आनी जे आमचे भुरगे बेकार आसा त्या भुरग्यांक स्कील डेव्हलप करून जे कंपनीज आसा त्या कंपनीजान तांकां कामाक लावन बाकीचे भुरगे आसा तांकां बिझनसान हाडपाक, हे जे सांग्या वयले जे मार्केट आसा ते परते आमच्या सांगेकारांच्या हातीन येवपाक जाय. तें करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स सदांच फुडें आसतलो आनी तें करतले. आनी हेच रिजनाक लागून हांव मागता की सांग्या वयल्या लोकांनी रेव्होल्युशनरी गोवन जॉयन जावपाचें. आनी जे एक बीजेपीचो गट जावं आनी कोणाचो गट, हे गट जर पोर्तुगीज जर वचूं शकता, 450 वर्सां राज्य केल्ले, जाल्यार हेंचो गट उडोवपाक व्हडलें कांय न्हू. गट बीड कांय ना, हे फक्त फोटिंगगिरी, दलालगिरी हांगा चल्ले. ही दलालगिरी आमकां सोंपोवपाक जाय. हांगा एका टिकेटीक लागून 2 जाण झगडटा. हांगा सांग्या वयले एका टिकेटीक, बीजेपीच्या टिकेटीक दोन जाण कॅन्डिडेचर आसा. सो हेंचो जो इंटरनल झगडे आसा पळय, सेल्फीज झगडे आसा, ह्या सेल्फीज झगड्यान आमी पडचे न्हू. आमी आमचे स्वताचे अस्तित्व राखुया, स्वताचे अस्तित्व, स्वताचो मार्ग आमी घडोवया, दुसऱ्याच्या मार्गार आमी चलचे न्हू. आनी तेकाच लागून सांग्या वयल्या लोकांनी एक क्रांती जॉयन जावची आनी हांगासले जे सीट आसा पळय ते जिखून हाडचे.
आनी एक आमकां एक न्यूज मेळ्ळ्या की आमचे भुरगे जेन्ना पंचायतीन RTI दिवपाक वयता तेन्ना खंय थोडे पंच सरपंच आसा ते भुरग्यांक धमक्यो दिता. तांकां सांगपाक सोदता की हे धमक्यो बिमक्यो तुमी तुमच्या पट्ट्यावल्यां कडेन करा, जे लाचार 500 आनी 500 रुपयाचेर नाल्यार कपाचेर आसता पळय तांकां दिया. क्रांतिकारी भुरगे हांगा जेलीन वचोन येता, नेटान भासत भायर येता जाल्यार हे तुमचे चिरी धमक्यो दिता ते दिवपाचे दिवं नाका तुमी. ते फायदो काय ना, आमी बंद जावपाचे ना. एक एवरी तुमची जी धमकी दितली पळय ती आमच्या भुरग्यांक आनी स्ट्रॉंग करतली आनी तांकां युनायट करतली. आनी जो तुमचेर अटॅक आसा पळय, जो RTIचो पेपराचो अटॅक, आमचो अटॅक मिनींग नॉट तलवार ना जाल्यार गन, आमचो जो अटॅक आहा तो पेनाचो अटॅक आहा पळय तो आनी स्ट्रॉंग जातलो आनी तुमी फोंडान पडटले. देव बरें करूं.